जवळ जवळ 60% पाऊस कमी झाला जून म्हयन्यात. आणि ओवरऑल जर पळयत जाल्यार ज्या पद्दतीन प्रेस मिडिया आणि लोक ह्या संदर्भातले उलयता, तज्ञ लोक उलयता, त्या संदर्भान अशें दिसता की अंदू संपूर्ण सिजनान ह्या 4-5 म्हयन्यांक जो पावस आसा तो अंदू कमी आसा. आणि ताका लागून फुडें मे म्हयन्यान, एप्रील-मे म्हयन्यान शॉर्टेज जावपाची, पाणयाची समस्या निर्माण जावपाची शक्यता आसा. आणि त्या दृश्टीन आमी चीफ इंजिनियर WRD डिपार्टमेंट हेका आमी मेमोरंडम दिला. मेमोरंडम कसो दिला की ह्या संदर्भान जे प्रॉब्लेम आसा, आतां पावस जेन्ना पडटलो तेन्ना तुमी रेन हार्वेस्टिंग, परत रूफ हार्वेस्टिंग आणि ज्यो बोरवेल गोंयांत जितक्यो आसा त्यो रिचार्जिंग अश्यो करच्यो, ही आमी मेमोरंडमाच्या तर्फे तांकां आमी सांगलेलें आसा. आणि अवेरनेस जावंक जाय लोकां मदीं. लोक थोडे आमचे पब्लीक हे जें आसा उदीक जें आसा, पोर्टेबल उदीक जें आसा तें मिसयूज करता. मिसयूज म्हणजे कशें, त्याच उदकान त्यो गाडयो धुवप आनी कितें करप अशें म्हणजे वेस्ट जावपाक. परत लिकेजीस ज्या संपूर्ण गोंयांत ज्या ज्या ठिकाणी लिकेजीस जाता तेजें इन्स्टंट तेंच्यानी हें करूंक जाय. आतां तुमी 2-3 इन्स्टंट पळयले की मोठी पायपलायन फुटलेली आहा. आनी हें खरें म्हटल्यार ही पायपलायन जेन्ना फुटता तेन्ना अकाउंटेबिलिटी धरपाची गरज आहा. इंजिनियराक खरें म्हटल्यार हेजेर FIR घालून तांकां हें जावंक जाय, तेजेर एक्शन जावंक जाय ताबडतोब. कित्याक हें उदीक व्हांवत रावता कंटिन्युअसली आनी मागीर केन्ना केन्ना तरी ते सकाळीं फुडें येता आनी त्या पर्यंत हजारो लिटर उदीक वेस्ट जाता. ताका जबाबदार कोण? ह्या दृश्टीन खंय तरी जावंक जाय. हें सुद्दां एक्चुअली इट इज अ डिजास्टर. आनी हें डिजास्टर जें जाता तेन्ना हें नॅशनल एक्ट आहा 2005. हेतून सेंट्रल ऑथॉरिटी आसा, स्टेट ऑथॉरिटी आसा, अर्बन ऑथॉरिटी आनी डिस्ट्रिक्ट ऑथॉरिटी अश्यो 4 लेवलाचेर हें डिजास्टर मॅनेजमेंट एक्टिवेट जाता. आनी त्या दृश्टीन तेंचे कमिटी आसता, तेजे भितून तज्ञ लोक आसता. आनी आज जर गोंयांत पळयत जाल्यार आमी कलेक्टराक सुद्दां आमी मेमोरंडम दिल्लो, डेप्युटी कलेक्टराक सुद्दां आमी मेमोरंडम दिल्लो, पण त्या दृश्टीन अजून ती एक्शन त्या पद्दतीन जावंक ना. अजून तेंच्यांनी प्लॅन म्हणटा तेजें अप टू डेट प्लॅन ना डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो. आनी ताका लागून हें खरें म्हटल्यार सरकारान हें करूंक जाय. आज सगळ्यान दुर्दैवाची गजाल म्हणजे काल जो इन्सिडंट घडलो, मुख्यमंत्र्याच्या शासकीय बंगल्याच्या समोवयलें झाड पडलें. हेच्या वरसून तुमकां कळटा की डिजास्टर मॅनेजमेंट कितकें एक्टीव आहा तो. स्वता चीफ मिनिस्टराच्या फुडल्यान जी जर ही परिस्थिती जाल्यार सामान्य मनशाची कितें परिस्थिती जातली. आज स्क्रॅपाक हांगा उजो लागलो, दॅट इज ऑल्सो कम्स अंडर डिजास्टर. ह्यो सगळ्यो डिजास्टर जेन्ना कॅज्युअलिटी जातली तेन्ना सरकार जाग जातली काय कितें, हे आमी वर्सां हेंच पळयता. अंदू म्हापश्यां बाजारान जे गुवाचें घाणी पाणी येयलें पळय बाजारान, संपूर्ण घाण गलिच्छ सारकें आनी मुताच्यो घाणी त्या उदकाक. आनी हेचेर खरें म्हटल्यार सरकारान हेचेर ताबडतोब एक्शन जावंक जाय. ही टोटली एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर. हें जें पाणी येवप म्हणजे आमी आतां पळय देवाचो उपकार म्हणजे कितें, पावस अंदू 1 म्हयनो लेट येयलो तरी आसतना हेंचें अजून जावंक ना. 350 म्युन्सिपालिटी कडेन वर्कर प्लस आउटसोर्सिंग तेंच्यांनी प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टराक हें काम दिल्लें. अजुनूय गटार लीप करपाचें काम चालू आहा. म्हाजी चॅलेंज आहा म्युन्सिपालिटी कडेन की हें तेंच्यांनी काम अजुनूय करूं ना. अजून गेली 2 वर्सां एक गटार तेंच्यांनी अजुनूय उक्तो करूं ना. हांव दाखोवंक शकता हें. आनी हें जर म्युन्सिपालिटी कडेन शक्य ना, एडमिनिस्ट्रेटर कितें करता, चीफ ऑफिसर कितें करता, हेंच्यांनी हेचेर लक्ष घालूंक जाय. हेचेर अकाउंटेबिलिटी जावंक जाय. सरकारान हेचेर अकाउंटेबिलिटी दवरूंक जाय. आनी दुसरी गजाल कितें आसा, हें जर तेंच्या कडेन काम जायना जाल्यार तेंच्यांनी सोडूंक जाय. हांव चॅलेंज करता टुगेदर फॉर म्हापसा हेंच्यांनी जबाबदार दिवपाची. हांव एका वर्सान हें त्या जाग्यार घालून दाखयता. हेंच्यांनी सगळ्यांनी राजिनामा दिवपाचे. आमदारान पयलीं राजिनामा दिवंक जावो. आनी म्युन्सिपालिटीन 350 वर्कर आमकां जर दीत आनी तेंच्यांनी ऑर्डर त्या दृश्टीन जर आमकां हें करीत जाल्यार आमी तें काम जाग्यार घालूंक शकता. एका वर्सान हांव तुका दाखयता, एक उदकाचो थेंब कोणाच्या शॉपाचेर वयता आनी म्हाजी चॅलेंज आहा. मागीर काम करूंक जाय म्हणून करूंक जायना, बट तें वयल्या काम करूंक जायना. हे फोटो काडपाक, फोटो सेशन शूट करपाक हें काम करता, दाखोवपाक. हें आतां इलेक्शन येयलां म्हणून ह्या गटाराचेर त्या गटाराचेर आमदार उबो रावता आनी फोटो काडटा. दीस इज नॉट अ वे ऑफ फंक्शनींग. तूं एडमिनिस्ट्रेटराक तुवें जबाबदार धरूंक जाय. आज एडमिनिस्ट्रेटर आसा, आयज चीफ ऑफिसर आसा, सगळे जाण आसा. हेंच्या कडेन लेआउट आहा, खंय गटर आसा, खंय नालो आसा, हेंकां खंय खबर आहा. खंयचो नाल्यान हें मेरी गो ग्रावंड हो नाले सगळे गटर बांदले. म्हापशा मार्केटान आहा पळय ते सगळे घुंवता, थंयच्यान थंयच उदीक घुंवता. खंयचेच उदकाक आउटलेट ना. हेंकां खबर आहा की खंयचो नालो खंयसून सुरू जाता आनी खंयसर भायर वयता उदीक खबर ना. खोर्लेन अजूनय प्रॉब्लेम आहा, कुचेरे अजूनय प्रॉब्लेम आहा. दर वर्सा सेम प्रॉब्लेम.
म्हणजे हे वर्षानुवर्षा जेन्ना हे प्रॉब्लेम जाता तेन्ना खंय तरी हे इंजिनियर आसा, हे इंजिनियर खऱ्या अर्थान ते इंजिनियर काय कितें हो म्हाजो डावटफूल आहा. मी यारांतले विनंती करता की तुम्ही फिनायलान तुमची दुकानां धुयात, नाल्यार ही रोगराई जावपाची शक्यता. हे गोवा जे घाणीचे पाणी, सेवरेजे पाणी जे येयला त्या दृश्टीन ह्या दृश्टीन खरें म्हटल्यार सरकार हांकां जबाबदार धरपाची गरज आसा. आणि ह्या सगळ्या हेचो जर विचार करीत जाल्यार आयज पावस लेट येवन सुद्दां जर अजून पासून जर हे कामाची हेची सिरियसनेस अजून ना आणि फक्त हे शो करपाचें काम करता. आणि ते दिसा आमचो आमदार सांगता ते पोटली शिरकाली म्हणून हेची आतां विधानसभेत इलेक्शनाच्या टायमार पोटली शिरकावपाची आहा. आणि हो आनी फुडल्या 6 म्हयन्यांनी वपर आनी दिसपाक डायरेक्ट घरा. लोकांक आयज चीड येयलेली आसा. लोक उलयना हेचो अर्थ की हे सगळें व्यवस्थीत आसा अशेंतलो भाग ना. पोटली शिरकाली म्हणटा, पोटले काडल्या बरोबर उदीक केलें खंय, पोटली दवरली कोणी तर ती. हे सांगपाचें हो आमदार काय कोण तेंच म्हाका कळना. मी ह्या दृश्टीन ह्या सगळी एक्टिविटी जावंक जाय. आणि म्हाजें सरकारा कडेन विनंती आसा की ताबडतोब ह्या गोष्टीचेर तेंच्यांनी लक्ष घेवंक जाय, कोणाक तरी अकावंट वयले धरूंक जाय. आनी नाल्यार हें जावचें ना. कलेक्टराक म्हाजी विनंती आहा की ताबडतोब अजून ह्या डिझास्टर मॅनेजमेंट दृश्टीन कांयच एक्शन जावंक ना. आणि प्लॅन तेंचे कडेन अजून अप टू डेट ना. आणि ताका लागून फुडें झाडां पडत आहा. इन्सिडंट ऑर्डणे झाड पडलें, अश्यो झाडां सगळे कडेन पडत आहा. म्हणजे तुमचें लक्ष ना हें हेतून दिसता. आणि ताका लागून म्हाजे सरकारा कडेन परत एकदा विनंती आसा की ताबडतोब हेजेर सारकें एक्शन जावंक जाय. बेश्टें डिझास्टर मॅनेजमेंट हेजेर पुस्तकाचेर जावं पेपराचेर ते नाका आमकां. हे फिल्डाचेर हें आसूंक जाय. धन्यवाद. तरणाट्यांक जाणट्यांक भुरग्यांक एक उमेद वाडोवपी असो एक गजाल. पण पावस येवप म्हणजे म्हापशेकारांच्या सगळ्यांच्या तकलेर आटयो पडटा. कित्याक पावस म्हणजे म्हापशेकारांक फाटले 20 वर्सां पयला की बाजारांत उदक, कुचेले उदक. आणि तितून एक वायट दिसपारकी गजाल म्हणजे पावसान क्लासीन सरून आपली एटेंडन्सूय दिवंक ना, प्रेझेंट सरूय म्हणूंक ना. आणि आमदार सांगून रेडी जालो की आपूण गॅरंटी दिवंक शकना की म्हापसान फ्लडींग जावचें ना. ही एक एज अ म्हापशेकार म्हाका लज दिसपारकी गजाल. कित्याक तूं फाटलीं 7 वर्सां कितें करतालो? खंय पयस वचपाची गरज नासली. डिचोले सांखळे तेंच्यांनी हाय डिस्चार्ज पंप घातल्या फ्लडींग जाता म्हणून. बाजारांत डिचोले जायते फ्लडींग जाताले. 100 HP पंप बसयल्या, रिटेनिंग वॉल बांदला. थंयच वचून पोवचे आसले, सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन वचून पोवचे आसले. सो हो सगळो ताणें अभ्यास आनी एक काम करूंक ना. तेजे सगळे म्हापशेकारांक आतां भोगचें पडटा. सो म्हजी आमदाराक रिक्वेस्ट आसा की तूं एटलिस्ट तुज्या कडेन जायना जाल्यार तूं एटलिस्ट सीएमाची हेल्प घे. डिचोले वच, सांखळे वच, स्टडी कर. आनी अशें तुवें स्टेटमेंट करचें न्हू. हो टोटल तुजो फेलियर दाखयता की तूं म्हणटा की आपूण गॅरंटी घेवंक शकना. मागीर तूं कित्याक फॉर्म भरला इलेक्शनाचो? तूं भरूं नाका. जर तूं म्हापशेकारांक एक फ्लडींग जायना इतलें एश्योर करूंक शकना. कित्याक आतां ती एक एपिडेमीक कशी सिच्युएशन जावंक शकता. जशें आमच्या महेश बाबान म्हटलें की सगळें गटराचें उदक ह्या उदकान मिक्स जाता, तितूनच भुरगीं बायलां सगळे भोंवता. सो दिस इज अ व्हेरी डेंजरस थिंग. सो आमदारान हे सिरियस. आनी आयज आमी पळयता की जेन्ना खरो फ्लडींग आनी पावस पयलो फावटी पडलो, झडप पडली, तेन्ना हे जे डिझास्टर मॅनेजमेंटाचे लोक आसले आनी कितें आसले ते आपलो शो केल्लो पळय ते दिसूंक ना. थंय कोण दिसले? हे अंधभक्त म्हापसाचे तेंचे BJPचे कार्यकर्ते थोडे जे ताका चिटकून आसता, चमचागिरी करता पळय ते दिसले थंयसर. आनी तो आमी सोशल मिडियाचेर घेवन वता दाखयता. आमी सुद्दां जाणा की अळमी ही आतां 24 वरां आसता पळोवंक गेल्यार. आनी थोडी अळमी येता ती पावसान येता. पण ही अळमी म्हणटा ती जोस्वाची अळमी ही 5 वर्सान येता म्हापशा दिसता. आनी ते वयल्यान कितें फक्त दाखोवपाक की पोटली शिरकाली म्हणून. आतां हे 5 वर्सां ती पोटली आतां तुका दिसली आनी बाकीचे जे पोटल्यो तुज्यो कावन्सिलर आनी BJPच्यो विटामीन एमच्यो पोटल्यो त्यो तुका 5 वर्सां तुमी करपाक रावले. बाकीचे म्हापशाचे तुमी लक्ष दिवंक ना. सो महेश आमच्या प्रेसिडेंटान सांगला, एडवोकेट महेश राणेन, की आमकां तुमी हे दिया, ते वर्कर्स दिया, आमकां ऑथॉरिटी दिया आनी सोशल वर्कांक तुमी घ्या भितून कळ्ळें. आमी एक फुडलो पावस तुमकां तरी त्या दिसेन अशें दिसतलें म्हापशा की सारके चकाचक दिसतलें. एक पोटली सुद्दां खंयसर शिरकाल्ली दिसची ना कळ्ळें. आनी अशा तरेन आमची टुगेदर फॉर म्हापसा काम करतले. आनी आमी प्रत्येक हेका अशें न्हू की आमकां भास जाला. आमी ऑक्टोबरान हे सगळ्या डिपार्टमेंटान दिल्ले, पणजेच्या डिपार्टमेंटान सगळ्यांक दिल्ले. आतां दिसता अशें की ह्या आमी दिल्ले म्हणून तेणी खंय तरी आडोवन दवरले काय कितें.
कारण हे काम हे टुगेदर फॉर म्हापसाचेच न्हू, हे सगळ्या जनते खातीर काम करपाक जाय. कारण तो निवडून येयल्लो आनी ह्या फावटी इलेक्शन आहा, तिणी म्हटलां न्हू इलेक्शना खातीरूच लोक येता म्हणून. अरे बाबा तूं इलेक्शनाकूच फुडें रावतलो आमकां खबर आहा, त्याच्याच तरेन तरी तूं काम कर बरें म्हापशा खातीर, आमी तुका शाबासकी दिता. पण तुका काम करपाची संवय ना, तुका भितर एक्सपिरियन्स ना. जशें केळकार बाबान सांगलें की बाबा एक्सपिरियन्स नाल्यार एक्सपिरियन्साचे घेवपाक पळोवंक जाय न्हू. पण तो जे पोटले तयार करपाक लागला आपले विटामीन एमचे, त्या खातीर हे म्हापशा ताका दिसना. कळ्ळें? तेचे जे कार्यकर्ते आहात, तेचे जे कावन्सिलर आहात, ते पोटले करपाकूच उरले. आनी प्रत्येक हेका हो जो गव्हर्मेंट आहा तो डिजास्टर जाल्लो आसा, त्या खातीर लोकां कडेन मागता अशा प्रतिनिधींक, अशा कावन्सिलरच्या पदान, पंचाच्या पदान ह्या लोकांक जेणी काम करूंक ना पळय ताका तुमी निवडून दिवपाक जायना. देव बरें करूं. ऑफिस बेरर आसा, तांणी सांगिल्लें आसा की डिझॅस्टर मॅनेजमेंट, आनी ह्या डिझॅस्टर मॅनेजमेंटा अंडर कितें येता की प्रिकॉशनरी मेजरूय येता. अशें न्ही की डिझॅस्टर जातकच तुवें कितें करप आसता, ते डिझॅस्टर जावचें न्ही हाच्या खातीर उपाय योजना करप आसता. आनी प्रिपेर्डनेस फॉर डिझॅस्टर्स ते तुवें करप आसता. आनी ताज्या अंडर आमी ऑक्टोबरान म्हापसा म्युनिसिपालिटीक आमी रेजोल्युशन हें दिल्लें आमचें मेमोरेंडम. आनी तांकां आमी तेन्ना सांगिल्लें की बाबा तुमी डिझॅस्टर मॅनेजमेंटा खातीर आनी पावस जो पडटलो ताच्या खातीर प्रिपेर्डनेस करा, जी गटर आसा ती क्लीन करा. म्हणजे आमी बारकायेन तांकां सगळें सांगिल्लें. तांकां सगळी आमी पूर्वकल्पना दिल्ली. कारण पूर्वकल्पना दिवप म्हणजे रॉकेट सायन्स काय न्ही तें. म्हापशान सगळ्यांनी परिस्थिती फाटल्या फावट पळयला, गोंयभर लोकांनी पळयलें की म्हापशान मोटरसायकली व्हांवून गेल्यो, लोक कितलेशे उदकान पडले. थंय हांगा कुचेले सुद्दां कितले जवळ जवळ 2 फूट उदक भरता. थंय मागीर ते रस्ते वाट लागता. आनी ही परिस्थिती पूर्ण गोंयच्या लोकांनी ती पळयल्ली आसा. म्हणून कितें म्युनिसिपालिटी आनी आमदारान कितें दोळे बंद केले जाल्यार आमी नकळो. म्हणून आमी तांचे दोळे उगडपा खातीर थंय गेल्ले आनी तांकां सांगिल्लें की बाबा अशें अशें म्हापशान जाता, उदक भरता, तुमकां खबर ना जाल्यार सांगुया म्हणून की थंय खोल्ले उसापकाराच्या जंक्शनार उदक भरता, मार्केटात उदक भरता. त्या भायर म्हापशाचे म्हणजे द गूड पार्ट ऑफ म्हापसा एक हो आसा की म्हापशान लोक बरे एज्युकेटेड आसा, एलीट वर्ग म्हापशान खुबसो रावता. आनी म्हापशान जे म्हापशेकार थोडे हुशार म्हापशेकार जे आसा, एक्सपर्टीज ज्या फिल्डान आसा तांकां, तांचो उपयोग करप आमदारान करून घेवंक जाय. पूण ताका ती नॉलेजूच ना दिसता. तो स्वताच अभ्यास करिना आनी जे अभ्यास करपी लोक आसा तेय ताका आवडना. कित्याक म्हापशान डॉक्टर नंदकुमार कामत हे सायंटिस्ट आतां म्हापशान रावता, जे वर्ल्ड रिनॉन्ड सायंटिस्ट, तांणी वेगवेगळे आपले ते रिसर्च करीत आसता. तांणी म्हापशान रिसर्च करून रिपोर्ट काडिल्लो आनी तो MLA मेरेन सुद्दां पावला, आमचे मेरेन पावला म्हणजे ताज्या मेरेन सुद्दां पावला. आनी त्या रिपोर्टाच्या आदारार आमी कलेक्टराक वचून मेळिल्लें आनी कलेक्टराक आमी तो रिपोर्ट दाखयल्लो आनी ताका दाखयल्लें की म्हापशा जो नॅचरल सोर्स ऑफ वॉटर आसा, जे दोंगरा वयल्यान उदक येता, ते मागीर तार नदीन वचपाक नॅचरल प्रोविजन कशें आसा ते ताणें तातूंत थ्रू गुगल मॅप्स आनी ताजे रिसर्च ताणें फूल तातूंत बरयल्लें. आनी ती जी वाट आसा ती मोकळी केल्यार म्हापशान उदक भरचें ना ही गॅरंटी ताणें तातूंत थंय दिल्या. हे जर आमदारान अभ्यास केल्लो जाल्यार तोय गॅरंटी दिवंक शकपाचो. पूण तुमी जेन्ना रिपोर्टरूच ताका, हांवें खुबदां हालीं खूब येता तो, कित्याक ताका ताजो कंटेंट क्रिएटर आसा पळय सोशल मिडिया, ताणें ताका सांगलें की इलेक्शन लागीं पावला तेन्ना तूं कितें तरी करता असो दाखय. कारण हाज्या पयलीं फक्त ते जिमींग, सायकलींग तेच तो करत आसतालो आनी ते तो इन्स्टाचेर घालता. आतां ह्या दिसांनी तो गटारा वयर रावता आनी बोटां दाखोवन इन्स्टाचेर घालता. पूण न्यूज जेन्ना तुमचे प्रेस रिपोर्टर ताका क्वेश्चन करता तेन्ना म्हाका प्रश्न पडटा की हो आतां ते आठवलेची बी मिमिक्री करूंक लागला काय कितें काय म्हणून. कित्याक तो स्पश्ट कांयच उलयना. ताका जर विचारले प्रश्न की तुका गॅरंटी करतो, सारको आठवलेची मिमिक्री हो करूंक लागला. अरे तूं स्पश्ट उलयना कारण ताजे कडेन उत्तर ना, ताका कांयच कळना की कितें उत्तर दिवचें तें. तो एका आयडीन म्हणटा ना आतां क्लियर जातलें ना, आपल्याक म्हणटा तो गॅरंटी दिव. अरे तुका गॅरंटी मागिना आमी. यू आर नॉट एक्सपर्ट इन दॅट, यू आर नॉट इंजिनियर, यू आर नॉट टेक्निकली एक्सपर्ट. पूण जे टेक्निकली सावंड ऑफिसर आसा तांचे कडल्यान गॅरंटी तुवें घेवंक जाय. तुका ती अक्कल आसूं जाय तांकां विचारपाक की कशा तरेन बाबा उदक हांगच्यान क्लियर वतलें. तो जो रिपोर्ट आसा तो तुवें कलेक्टराक वचून तूं कित्याक मेळोवंक ना. आज आमी टुगेदर फॉर म्हापसा करून आमी म्हापशेचे नागरीक वचून जर कलेक्टराक मेळटा, आमी म्हापशेचे नागरीक वचून जर डेप्युटी कलेक्टराक मेळटा,
आनी डेप्युटी कलेक्टर ताजी दखल घेवन दुसऱ्या दिसा डिझास्टर मॅनेजमेंटा अंडर जर मिटींग घेवंक शकता जाल्यार एक आमदार हें करूंक शकना. ही हरशी जबाबदारी आमदाराची आशिल्ली. तो आमचेर टिका करूंक जाणा पूण स्वता तो हारशान उबो रावन पळयना दिसता. अरे तुवें पयलीं ही जबाबदारी तुजी आशिल्ली. तूं निश्क्रीय म्हणून आमकां करचें पडटा हें. आमचे कडेन ही पावर ना. आमी तरी आसतना रिक्वेस्ट करून मिटिंगो आपयता. आमी वेळांतलो वेळ काडून आमचे काम धंदे सोडून आमी थंय कलेक्टरा कडेन भायर वचून बसता, ताका मागीर मेळटा, ताका आमी आमच्या हातून समजायता. हे जर आमी करूंक शकता जाल्यार तुका सरकार पगार दिता मरे करपाक, तरी आसतना आमदार करिना. हें म्हाका आश्चर्य दिसता ताजें. आनी जशें आमचे बाब केळकारान म्हणला तशें तूं फॉर्मूच भरूं नाका मरे. ही कितें राजशाही चल्ल्या म्हापशान? लोकांक एक सांगून ते थोडे ते अर्थूच ना तांकां सांगून ते ताचे 10,000 200-300 कोण ते मतां घालता पळय तांकां सांगून जर अर्थूच ना. आनी स्वताच फाटीं सरचो. म्हापशा बद्दल मात प्रेम ना हांकां. अरे आज जर पळय परिस्थिती अशी आसा, थंय काल हांव गेल्लो तेन्ना ते गटरां साफ केल्या म्हणटा पळय, तातूंत सगळे तांणी कितें केलां लोकांक दाखोवपा खातीर पावसान हॉट मिक्स घाला आनी ते जे डामर आसा ते भितर गेला गटरांनी. आनी त्या गटरांनी डामर ते घट घाला आनी ताजे फातर जाला. हो जो म्हणटा पोटली आनी ते पळोवंकूच ना तशें जाल्यार. कित्याक हाजें इंटेन्शन फक्त मार्केटांतल्यान पोटल्यो आपल्याक कश्यो मेळटा तातूंतूच आसा म्हणून ताका आतां ते गटरांनी पोटली दिसूंक लागली. वेंडरांनी पोटली दिसता ताका, व्यापाऱ्यांनी पोटली दिसता, मटके भरयता तांचे कडल्यान पोटली दिसता, आनी खंयचे खंयचे खूब पोटल्यो आसा. आनी आतां ताका थंय गटरांनी पोटली दिसली. अरे सभाग्या वचून पळय, थंय ते डामर गेला, पोटल्यो मेळूंक ना थंय. थंय हांवें एक पयलें एक व्हडली फातर सुद्दां त्या बाबड्या कोणें तो म्युनिसिपल वर्कर ताणें बाबड्यान ती फातर अशी धरून ती दुसऱ्यान मागीर हात दिलो ताका आनी ती काडून ताणें सायडीक दवरल्या. अशी थंय परिस्थिती आसा. दुसरें म्हणजे थंय मार्केटान लोक उलयताले, कित्याक ते थोडे भिता हांगा स्पश्ट सांगपाक. ते म्हणटा सुलभ जो शौचालय आसा जो हे हांगा खंय ते आमचे बस स्टँडार आसा, तो सुलभ शौचालयाचे डायरेक्ट खंय सिवेज तांणी त्या गटारान सोडल्या. त्या दीस अख्खी घाणी, इतल्यो घाणी येताल्यो. हांव थंय गेलो, हांवें तुमचे रिपोर्टर आशिल्ले तांकां सांगलें तूं पांय बी घाल नाका, कित्याक म्हाका खबर आसा फाल्यां कामीण जातली तुमकां म्हणून. कित्याक ते गटरान डायरेक्ट सोडला खंय आनी घाणी सारक्यो थंय. हाजे पावसाचें उदक भरतकच थंय सगळें तुंबलें सगळें उदक. आनी हाज्या फुडलें जावपाचें आसा. अजून पावस काय आतां हाणें म्हणलां की अजून पावसान तशें हजेरी रावना. अजून पावसाचें खूब उरला फुडें. आतां तुजे एका दिसाच्या पावसान ही परिस्थिती, कारण सायंटिस्टान ताणें रिपोर्ट केल्लो आसा की फुडें तें सगळें पॅक जालां. आमी फाटीं सुद्दां वचून जे यार्डान ताणें ती सगळें पॅक केल्लें पळय गटर सगळें गार्बेज घालून, आमी तेन्ना सांगिल्लें ताजी सुद्दां सिरियसनेस हांकां ना. खरें ती दखल आमदारान घेवंक जाय आशिल्ली. आमदार फक्त फोटो काडपाक वता. अरे तूं वच थंय, तुवें हरशीं कलेक्टराक विचारूंक जाय आशिल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. ताजी परिस्थिती आमदारान पळयल्या थंय कितें जाल्या ती, ते गटराच्या वयर तांणी फक्त ती गार्बेज काडून दवरल्या. ते सगळे गार्बेज जर कोसळ्ळी ती भितर गटरान, अख्खे म्हापसान आतां जें उदक भरलें तेच्या 4 पटींनी उदक म्हापशान भरपाचें आसा. आनी दुसरी गजाल म्हणजे ते जे फुडें जे ते गटर आसा ते फुडें पॅक आसा मड्डार. म्हणजे ते जे उदकाची जी वाट आसा वचपाची ती तारी मेरेन अशी उदक ते पावूंक जाय. ह्या वर्सा जर पावस कमी पडलो जाल्यार मातशेशा लोकांक दिलासो मेळटलो. पूण जर पावस आकांताचो पडलो फुडें जाल्यार म्हाका दिसता व्हडली बुट्टी येतली, व्हडलो प्रलय म्हापशा जावंक शकता. अशी परिस्थिती आज म्हापशा आसा. ह्या गजालीची सिरियसनेस आमदारान घेवंक जाय. फूल ते अख्खी लायन क्लियर करून घेवंक जाय. नाल्यार ही रोगराई लोकांक जातली. ते गटर बिटर भरून जे घाडी काल जाल्या, कारण तो मागीर आयला पळय रातचो, तो कोणें म्हणला पळय तो घुबड कसो रातचो येता म्हणून, तो घुबड कसो जावन येता पळय रातचो, तेन्ना थंय ते उदक नाशिल्लें सारकें कमी जाल्लें कारण पावस मागीर थांबिल्लो. पूण जेन्ना उटंगाराचो पावस पडटलो परत ते भरतले म्हणून ताणें ते क्लियर करूंक जाय. आनी सेकेंड, सुलभ शौचालयाच्याच थंय सेम गार्बेज खंयची हाडून डंप केल्या, ती सुद्दां गार्बेज भितर पावत परत चोकअप जातलो. मागीर परत ताका पोटल्यो मेळटल्यो ना. तर म्हापशा भर अशे सगळे कडेन गटारां आसा ती चोकअप जाल्ली आसा. खंय खंय तांणी हॉटमिक्स आनी ते डामर घाला ते व्हांवून सगळे भितर पाविल्ले आसा. कारण तेन्ना पावस पडटालो, सो पावसान ते डामरूय भितर गेले आनी मागीर ते घट जाला. सो आमचे मुख्य मागणी ही आसा की आमदारान हाचेर अजुनूय वेळ घेवना. कित्याक आमी सांगून ऑफिसर आमी सांगून आयकता ना अशें न्ही,
म्हणून आमदाराचें तें काम आसता. आमदार तो प्रश्न विचारूंक शकता, उठोवंक शकता, तो जाय जाल्यार सीएमा कडेन वचूंक शकता. डबल ट्रिपल तुमचें इंजीन म्हणटा, जर तुमकां रेल्वे फुडें व्हरूंक मेळना तुमच्या इंजिनाचो काय उपयोग ना. ती 3 इंजिनां बांदा नाल्यार 5 इंजिनां घाला. तुमकां ती पयली इंजिनां कशी चलोवप ती कळूंक जाय. हे इंजिनां चलोवपी कॅप्टनूच सारके ना कळ्ळें. सो हांव मागता की आतां तरी तें इंजीन मातशें तरी चलोवंक शीक, ना जाल्यार तुजो तो व्हडलो कॅप्टन तो दुसरो फोटींग बसला पळय साखळे ताका आपय. कित्याक हांव कित्याक ताका फोटींग म्हणटा, तो हांगा येवन तारी कडेन व्हडलें सांगून गेलो पूण बोटी घातलो म्हणून. आतां बोटी त्यो मार्केटान घाल, हें म्हाका ताका सांगूंक जाय. कित्याक हे फक्त फोटींगपणां करपाक शिकल्या. फक्त तुमी इलेक्शनां जिखता हाचो अर्थ असो न्ही की तुमी सारके सर्वश्रेश्ठ जाल्या. येता ते इलेक्शनाक तुमकां कळटलें तुमचें खंय आहा तें कितें तें. आनी हांव हेंय सांगता की म्हापशेच्या आमदाराक हो एक चान्स आसा करपाचो म्हापशा खातीर बरें, कित्याक फुडें ताका चान्स मेळपाचो ना. तो हाज्या फुडें आमदार जावंक शक्य ना. MMCAची तेंची चड कितें जालां आमच्या म्हापशांत कार्य कमी आनी समाजसेवक चड आसात. हांवें ताका ते 8 दिसां पयलीं हाका सांगलें कितें, ताणें ती लेडी आमची इंजिनियर आहा तिका सांगलें कितें, जे 9 नंबर आसा अशी शॉप आहा तो गटार थंय चॉकअप जाला जाल्यार अशे आमचे हितून थोडे आसात म्हणजे शॉपकिपर. तर हांवें ताका सांगिल्लें हांव पळयतलो, हांव तें करतलो आनी करून घेतलो. 8 दीस जाले. पयलीं मातसो उदीक घालता तेन्ना सांगलेलें आनी तांकां सगळ्यांक खबर आहा की खंय हांव स्वता बडी घालून उसपून एक उदीक सोडटा म्हणून. आनी देखण्याच्या लायनी आनी तेजे ट्रान्सफॉर घातल्यात जे थंय सगळे गटाराचे वयर आसात ते उदीक एका लायनीन खंय वचना. आनी दुसरी गजाल अशी आसा की जे आयतारचो आनी शुक्रारचो बाजार भरता तेणी सगळी प्लास्टीक जी आसता ती जमा करून कोण दवरिना. ती प्लास्टीक गटारान वयतात. टोटली म्हणटा ती सोशीस खंय वयता, जी आमचे सावंताची शॉप आहा सेकंड गेट एडाक वयता पळय थंयसून गटार उदीक वयताले. दुसऱ्या आमची लायन फुडें आहा ती सिजर बिल्डिंग ती मचुरी लायन आहा ती सगळी वयताली मेन गटाराक. ती गांधी चौकासून जे उदीक येता पळय ताका जॉयंट आहा ती जॉयंट थंय खंयच ना. थंय जॉकअप जाल्ल्या थंय फातर फुटलो की ते सगळे देवले कथा वयतात ते माती घालतात गाडयो वयतात. पण थंय आमचें मार्केट असोसिएशन जें आसा ते पळोवन गेले ते हलके तांकां फक्त जाय इंजिनियर कोण येयला काय ना फोटो घेवपाक मिडियाचेर रावतात ते फक्त. काम तेंच्या कडेन कांयच जायना. हांव चॅलेंज मारता ज्या प्रमाणे आमच्या अध्यक्ष पळय सांगला की ते 1 वरास तांकां 6 मिनट दिल्या पुरो. आमी स्वता गटार साफ करून दाखयता त्या गटारांनी कितकी घाण आनी कितें आहा. आनी ज्या गटारान जी घाण आसा ही कॉन्सुलर घाण आसा आनी तेजो आमदारय आसा. आमदार पयलीं स्टार्ट तेणें सांगलें की आपूण डांबर घातलो गो. आतां काम जालें. म्हापशाकारांक कितें गरज आसा? गरज कांयच ना. म्हापशाकारांक गरज कांयच ना. तेजी तेकाच गरज चड भागलेली आसा. हर एक टायमार ताका खंय हप्तो मेळटा कितें मेळटा पळय तो. आनी तेजो बरो बातमी आजून बसून मार्केटान हप्तो घेता जे मार्केटान बसलेले आहात ते. तेजो खास मनीस तेजो थंय वेंडर्स नाका ती सोयबीन जायना म्हणटात. पण आयज ते 15 जाण थंय भाजीवाले बसतात. पण तेजो हप्तो कोणाक वयता? तो हप्तो काडटा दुसऱ्या दिसा काडटा ते गांधी शकुंतला कडेन वयतात आनी कचरो उडयतात. तुमी केन्ना सकाळी 5 वचून पळयात 6 वचून पळयात गार्बेज थंय घातलेले आसता शकुंतला कडेन. तुमी तांकां कपडे इकतल्यान काडून तांणी ती लायनी घातली फ्रूट लायनी. पण ह्यो सगळे जे करप्शन चलता हे कोणाक पळयना. आमदाराचें नियंत्रण ना. आमदार हो नाम केव्हा वचपाचें बापायन ती जोडून दवरल्या ती मतां त्या जिवाचेर तो उठता. आनी तेज्या भायर आमचे मार्केटीन आसा जे उच्च समाजाचे आहा पळय ते तेची चमचेगिरी करतात. आनी ह्या मुळे आमचो म्हापशा देवार ती वाट तेंच्यांनी लायल्या. मार्केट जे वाट लायल्या मार्केट असोसिएशनूच. आयज बाजार हो उरोंक ना. शुक्रारचो बाजार कांयच उरोंक ना. लोक येतात फक्त कितें म्हापसा पळोवपाक म्हापसा कशें कितें आहा तें. तेन्ना हांव सांगता ह्या आमदाराक रडच्या परस आमी म्हापशाकार आसात ज्या म्हापशाकार जे सोशलिस्ट आसात खुबशे समाजसेवक आहात तेंच्यांनी फुडें सरपाचें आनी आमदार ते बसोवपाचो आनी आमी स्वता काम करपाचें. तेंच्यांनी हातबळ लावंक जाय. ते मिडियाचेर रावन आपूण करून घेतलो करतले हे ती भाशा उलोवन कांय फायदो ना. हांवें पळयलां सारकें कोणूच येयना. आमदार येयलो फाटीं रावतात. आतां तो सादें सांगता कितें ना ते गाडब्याच्यो पोती शिरकाली हे खंयच्यो पोत्यो शिरकातात. पोत्यो ह्यो तुमी उडयतात त्यो. हे कोण कॉन्सुलर आहा पळय ते कामगार आहा पळय तेच उडयतात. बाकी कोण उडय ह्या जर तो कचरो आहा तो ओडूंक जावो. सांजचे 8 जर गाडी दवरशात सगळी गार्बेज वयता. नाल्यार आमी दवरता. आमकां सांगपाचें आमी सांजचे टायमार गाडी दवरपाचें आमी कंप्लेंट फायन मारा. फायन मारता जाता सगळें. म्हाका दिसता आमदारान गॉगल घातला पण त्याच्या भितर कितें घडटा ते ताका दिसना दिसता. काही दिसून तो न दिसल्या भशेन करता. आयज म्हापशाचें उदक भरलेलें आसा. म्हाका दिसता थोडे दिसांनी लोकांनी गाडयो घेवच्या परीस होडयो घेतलेले बरे दिसता.
कित्याक आयज इतले उदक म्हापशा भरलेले आसा, भायले जे व्यापारी सगळे येता ते आयज तांकां बसपाक थंय मेळना, तेंचे पाय अक्षरशः त्या उदकान कुसलेले आसात. थोडी बायलां काल रडटाली आमकां बसपाक जागो ना म्हणून, ती उदकान उबी रावन भाजी विकताली. पण आतां कितें आसा हे सरकाराक दिसना आनी वयल्यान अशें म्हणटात की टुगेदर फॉर म्हापसा हे उलोवपाक गेले. हांव सरकाराक आनी आमदाराक चॅलेंज करता की तुमच्या कडेन जे जायना ते तुमी आमकां सांगात, आमी प्रयत्नशील ते सगळे करून दाखयता आनी देव बरें करूं. Should not be the other way around. सांगतो बरं, हांवें म्हाज्या हितून कितें सांगलां की टोटल एडमिनिस्ट्रेशन फेल्युअर, चीफ ऑफिसर आणि आता सध्या कावन्सील नसल्या कारणान एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून हांवें सांगलां सरकाराक की कोणाक तरी तुमी अकाउंटेबिलिटी धरूंक जाय. आतां पायपां उदकाची फुट्टा, इंजिनियर शूड बी हेड रिस्पॉन्सिबल. तशेंच हांगा गटरां जे उदीक भरता, चीफ ऑफिसर एडमिनिस्ट्रेटर शूड बी हेड रिस्पॉन्सिबल. नाल्यार ह्यो गोश्टी जावच्योच ना. त्याच बरोबर आमदाराची जबाबदारी हा टोटल ओवरऑल एज अ म्हापसा सिटी तेजे सुपरविजन आसूंक जाय आनी तेणी हे काम करून घेवंक जाय. म्हणून टोटल हे जे वर्सा जे म्हापशा बाजारांत उदीक भरता पळय हे टोटल, म्हणून हांवें म्हटलें की हे खंयच्याच म्हापशा म्युन्सिपालिटीचे इंजिनियर आता की 2 इंजिनियर अशे आसा की गेली 10 वर्सां ते त्या जाग्यार आहा म्हापशाक, तेंची ट्रान्सफरी ना काय ना. पण तरी आसतना तांकां हांव चॅलेंज करता की तेणी सांगचें की खंयचो गटार खंयसून उदीक भायर सरता तें तेणी सांगचें. 10 वर्सां आसूंक जाता म्हणजे 10 पावस तेणी पयल्या, पण तरी आसतना तांकां ती म्हापशाची अजून पर्यंत हें खबर ना. आनी तेका लागून हांव कितें म्हणटा, सरकारान हेचेर अकाउंटेबिलिटी फिक्स करूंक जाय. खंय तरी एका ऑफिसराक जर हें करूंक जाय, टर्मिनेट करूंक जाय सारको, तेन्ना हे सगळ्या गोश्टी जाग्यार येतल्यो. नाल्यार हे जाग्यार येवचेच ना. आमी फक्त आमदाराक रिस्पॉन्सिबल धरिना, आमदारा बरोबर आमदाराची जी यंत्रणा आसा, चीफ कावन्सील तेजें आसा, मरे सरकार तेजें आसा. हें जर तो करूं शकना जाल्यार तेका हांवें चॅलेंज केल्या, तूं आमचे कडेन दी जबाबदारी, आमी करून दाखयता एका वर्सान. आनी सगळो स्टाफ आमचे कडेन 350 वर्कर प्लस तुमी आउटसोर्सिंग कित्याक करता? आउटसोर्सिंग करपाची गरज ना. हे गुवाचे घाणीचे पाणी लोकांनी पळोवपाचें, लोकांच्या दुकानांनी गेलें, सगळो एपार पिटर जालो. हे वर्साचे वर्सां फक्त सांगपाचें आनी ते शो करपाचें कित्याक करूंक जाय? तुमी खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी धरा. आतां असल्या टायमार हे बाजार कमिटी बी भायर येना. जेन्ना बाजार कमिटी केन्ना येता, खंयचे संडासाचें उद्घाटन करता तेन्ना आमदारा बरोबर ते रावता उबे. आमदारान संडास बांदला, तो संडास बांदलो कावन्सिलान, कावन्सिलाची जबाबदारी ती ते इनॉग्रेशन करपाची, थंय आमदार येवन रावता. कित्याक आतां इलेक्शनाचो टायम येयला म्हणून खंय तरी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी धरूंक जाय. हांव संपूर्ण म्हापशेकारांक अपील करता की तुमी ह्या गोश्टीचेर तरी तुमी सिरियसनेस धरा. फाल्यां कळी जर डेंगू जालो, समज कितें मलेरिया जाली जावं आनी कितें हें जालें, आमची कामीण जाली जाल्यार जबाबदार हेका कोण? मागीर तुमी रडटले सरकाराक. पण तेच्या पयलीं प्रिकॉशनरी जावंक जाय. म्हणून डिझास्टर मॅनेजमेंट हे सारकें इम्पॉर्टंट. म्हणून आमी तांकां कलेक्टराक सुद्दां विचारलें की तुमचें प्लॅनिंग कितें आहा, प्रिपेर्डनेस कितें आहा, हो तुमी आमकां सबमीट करा आनी त्या पद्दतीन तुमी काम करा. अजून कोणाचोच प्रिपेर्डनेस ना. सेंट्रल एक्ट असो आसा की तो आसा, एक जर बस खंय बंद पडली जाल्यार हेंच्या कडेन क्रेन नासतली. हेंचे आयज म्हापसा डिपार्टमेंटा पुलीस डिपार्टमेंटाकडे टोईंग मेळना. मागीर गाडी कशी काडप सायडीक, मागीर तोपर्यंत ती लायन तशी धरपाची. आयज डेली जर पयशी जाल्यार थंय हाज्या पयलीं आमी खुबशे एडमिनिस्ट्रेशनाक सांगले, हाका सांगले आमी स्वता डिझास्टर मॅनेजमेंटा खातीर ऑक्टोबरान MMCक लेटर दिलें, ताजे उपरांत कलेक्टराक दिलें. म्हणून आमदार जो जाचे कडेन पावर आसा, ताजे गव्हर्मेंट आसा, डबल ट्रिपल इंजीन सरकार म्हणटा ते आपूण, रायट फ्रॉम तो थंय आतां एज्युकेशन मिनिस्टर टू आवर आमदार, कसलीच अकाउंटेबिलिटी ना. रिस्पॉन्सिबल कोणूच रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवंक सोदिना. म्हणून आमी ताका दोश दिता. फाल्यां रोटरी क्लबान समज एक गार्डन केलें जाल्यार थंय हो फीत कापता आनी मेजा वयले केळे दिवन फिर्याद जोडटा. म्हणजे कोंकणीन म्हणत आसा ती की मेजा वयले केळे दिता आयला ताका आनी आपणें दिल्या म्हणून तो फिर्याद जोडटा. हाणें करूंक ना तें भलतें. सो तूं जेन्ना दुसऱ्यांचें क्रेडीट स्वता घेता तेन्ना हे जे आसा सगळे वाट लागल्या म्हापशेची, ताजो दोश ताणेंच घेवंक जाय आमदारान. आज हे कोण करतलो? आमी आमच्या परीन ट्राय केली,